इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे असतात त्यांचे एक काम असतं की त्या भागातल्या त्या मतदारसंघान कितें गरज आसा आणि प्रत्येक वाड्याचे वेगळ्यो तांच्या रिती रिवाजाप्रमाणे सगळे काही गोष्टी मागणी असता आणि ती जबाबदारी घेऊन प्रत्येक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकां खातीर काम करत असता. जसे श्रमेश बाबान म्हणिल्लें आसा ते एक एप्रोच हो खूब महत्वाचो आसा. आत्ताच आमच्या भाईन स्मशानभुमीचो हांवें उल्लेख केलो. म्हाका दिसता संदीप बाब परब हांगसर आसा आनी हांव एका त्या स्मशानभुमीचेर बरेचशे फावटी येता. त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें आसलें 4-4.5 वर्सां पयलीं की म्हज्या मतदारसंघातली प्रत्येक स्मशानभूमी, म्हज्या मतदारसंघातले प्रत्येक शैक्षणिक संकुल, ते म्हणटच म्हजी प्राथमीक शाळा, ते म्हणटच म्हजे प्राथमीक बालवाडी, ह्या गोष्टी कडेन हांवें चड फोकस दिल्ले आसा. कारण मनशाच्या जिवनान भितर येता आसतना आमी बरेचशे जाणांक पाळण्याक बोलोवन सगळें ताजें स्वागत करतात. पण जे वेळाचेर एक मनीस जेन्ना आपलें कार्य, आपले कर्म ह्या सगळ्या लोकां खातीर दिता, अर्पण करता, खंयच्यान तरी कोणाक तरी मदत करीत आसता. पण ताची जबाबदारी की ताका ह्या संवसारांतल्यान जेन्ना अंतरलो तेच्या वेळाचेर बरे तरेन ताची आमी ताका क्रिया करपा खातीर एक बरी साधन सुविधेची गरज आसता. त्या वेळाचेर हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की सरकाराच्या माध्यमांतल्यान काही गोष्टी करता आसतना आमकां बारीकश्यो एनओसीची ना, आणि ही ज्या वेळाचेर येना त्या वेळाचेर खूप अवघड जाता काम करपा खातीर. म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान जवळ जवळ हांव ह्या 7 वर्साच्या कार्यकर्ते भितर 18 स्मशानभूमी आमी नूतनीकरण केल्ले आसात, नवे बांदिल्ले आसा आणि त्यो बी बरे तरेचे बांदिल्ले. एक उदाहरण जर दी जाल्यार म्हज्या बागवाड्यावयली स्मशानभूमी जी आसा, त्या स्मशानभूमीक जर आमी भितर जर भायल्यान एंट्री जर मारली जाल्यार एका मंदिराचें स्वरूप आयलें. मंदिराचें स्वरूप आलें. इतले बारीक बारीक गोष्टी लक्षात घेवन आमी आज काम करता. हांव म्हणजे तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, हेजो अंदार येना. प्रत्येक स्मशानभूमी बऱ्यो जावपाक जाय, कारण मनीस जेन्ना वता त्या वेळाचेर ताका बरे तरेन अलविदा करपाक जाय. तुमची आज जबाबदारी आसा की एक एनओसी जी कोणाक जागा जी पडटा ती एनओसी तुमी म्हाका जर दिली जाल्यार तुम्ही जे दिसा एनओसी दिली तेज्या 1 वर्सा भितर तुमची स्मशानभूमी उबी करपाची जबाबदारी. कितलीशींच वर्सां अशें आहा की हांगा खुबशे लोक, जशें आमच्या सरपंचान सांगलें की ह्या देवळा कडेन सगळ्यांची श्रद्धा आसा. खुबशे जाण वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान जेन्ना वर्धापन दीन आसता किंवा कसलो प्रसाद घेवचो आसता तेन्ना हांगा खूब श्रद्धेन आणि आपल्याची कितें तरी मनांतली शंका किंवा आपली संकटां कशी दूर करपाची ह्या हेतून येता. आणि ह्या देवळा कडेन एक सामके आमचे जे भगत आसा तेंचे कडेन एक आपुलकेन येता की तेंचे कसले तरी प्रश्न सोडोवन दिवचे. आणि ह्या भागांचो जाणारो उत्सव आसा, जशें सरपंचान सांगलें की प्रत्येक गांवांत अशें आहा की दिवजां जाता आणि दिवजां खंयच्या टायमार जाता, दनपारच्या टायमार जाता. खूब डिफिकल्ट आसता की तेज्या प्रदक्षिणां मारता आसतना तेजे पांय दाबता. हो एक बऱ्या प्रकारचो प्रकल्प जो खूब टायम जालो प्रकल्प करपाची खूब गरज आशिल्ली. जेणे करून तुमी अध्यक्ष आणि तुमचे कोण कमिटी मेंबर जेन्ना एप्रोच जाले सरपंचा कडेन तेन्ना ही गोष्ट ताणें बेगिनांतले बेगीन दिली. कित्याक 1.5 वर्साच्या कालावधीन आता तेंका येवन निवडून 1.5 वर्स जाला आसतलें, पण ह्या 1.5 वर्साच्या कालावधीन जो कितें विकास करपा जाय त्या दृश्टीकोनांतल्यान ताणें तो पाव घेतलेलो आसा. आणि खूब
खूप वर्सांची एक अशी मागणी असली की ह्या देवस्थानाच्या भितर एक ब्युटिफिकेशन करपाचें किंवा ते रिटेनिंग वॉल बनपाचें एक वर्सांची एक मागणी असली आनी ती मागणी घेवन फुडें सरून हांव आमच्या आमदारा कडेन आमच्या गेलो तेन्ना तेणी सांगलें की ती जें कशें कितें काम आसा तेजो एस्टिमेट कर आनी ज्या तरेन कशें जाय त्या भशेन तूं काम करून घे आनी म्हाका दिसता बेतकी खंडाळा पंचायतीन सगळ्यांत जास्त पयशे खर्च करून आयज हे पंचायत फंडांतसून हें काम जाता जवळ जवळ 19 लाखाचें काम हे आयज आमी घेतलेलें आसा म्हाका दिसता बेतकी खंडाळा पंचायतीन पंचायत फंडांतसून घेतलेलें हें पयलें येदें मोठें मोठें काम ताका लागून हांव सराचें त्याच बरोबर आतां आमी पळयतात की बेतकी खंडोळाचो जो विकास आमी फाटल्या 1-1.5 वर्सां पळयलो की बरें तरेचो विकास कामां चालू जाल्लीं आसा खुबशीं कामां आमी हातीन घेतलेलीं आसा आनी खुबशीं कामां ऑलरेडी जाल्लीं आसा खुबश्यो क्रिमट जाल्ली आसा रिटेनिंग वॉल अशें दिसता की फाटल्या 1.5 वर्सांक जवळ जवळ 60-70 लाखाची कामां आमी आयज बेतकी खंडोळा पंचायतीन घेतलेलीं आसा आनी ही कामां घेवपाक आमचो आमदाराचो किंवा मंत्र्याचो म्हाका खूब सहकार्य मेळटा कारण आमी कसलेंय काम तेजे कडेन घेवन गेल्यार ताका ना म्हणना म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की तेंचे काळी वाजून तेंचे